नमस्ते youthofgsb viewers. प्रति शुक्रार मणकेची अपास तुमगेल प्रितीचे शो घेवन तुमगेल मुखार आयिल्लो आसा. आयच्या दिवसांत आमी मस्त गमत करचे आसाची आयच्या कार्यक्रमांत तुमगेल नॉलेज इम्प्रूव करच्याक तशीच नवे नवे विषय तुमकां कळचे खातीर एक स्टार्ट केलेलो तसले हें एक शो तुमी पळयत आसाची क्विज टायम सीझन 2. हांव रजत भंडारकर. क्विज टाइम विशेष नेरप्रसार कार्यक्रमात तुम पूरे जन के उपास मुगान स्वागत करते सर. आज ही भारी एक चांग दिवस के आज तुलान श्रावण मासो प्रारंभ जाता सर. तुम्ही पुरे जन बायल मनशे आज तुलान चुडी पुजूचाक स्टार्ट केलेला सर. तशीच आनी मस्त पुरे परब आनी मुखार येता वता हे पुरे परबेन तू चंदायेर आमी आचरण करूया आनी हे श्रावण मास पुरे जनाक चांग कोरो म्हणून आश करताची आयची हे कार्यक्रम आमी प्रारंभ करूया. क्विज टाइम सीझन 2 अंतू भितरी तुम्ही भाग घेवका म्हूण जाल्यार तुम्ही कसं करका म्हूण सांगू न्हू. आतां ब्रीफ जावन सांगता वता. तुमगेल्या स्क्रिनार दिसताच पळया नंबर 7019258077. वापस सांगता 7019258077. ह्या नंबराक तुम्ही कॉल करके जाता. कॉल केलेल्या प्रति एक कॉलराक 3 क्वेश्चन निमगे दिता. सो हे 3 क्वेश्चन कशे आहेत तुमगेल्या मुखार म्हळ्यार तुमगेल्या मुखार एक कॅटेगरी लिस्ट येता पळया. हे कॅटेगरी लिस्टांत तुमकां 5 कॅटेगरी आसता पळयात स्क्रिनार कॅटेगरी लिस्ट येता. तातूंत भितर इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट हे कॅटेगरीज तुमगेल्या मुखार येता. कॅटेगरीज येना फुडें तुमी तातूंत 10 सेकंड टायमर आसता तुमकां पळया तुमगेल्या कॅटेगरी लिस्ट येयला आसा. इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट ह्या कॅटेगरींतल्यान खंयचेय एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. सो फॉर एग्जाम्पल तुम्ही इंडियन एपिक सिलेक्ट केला म्हणजे जाल्यार इंडियन एपिकांतल्यान तुमच्या मुखार एक क्वेश्चन येता. सो त्या क्वेश्चनाक तुम्ही 10 सेकंड्स भितर आन्सर दिवपाक जाता. टायमर तुमकां स्क्रिनार दिसता पळया 10 सेकंड्स हे कंप्लीट जावचे भितरी तुम्ही आन्सर दिवपाक जाता. सो करेक्ट आन्सर दिल्यार तुम्ही नेक्स्ट क्वेश्चनाक प्रोग्रेस जाताची. सो सेकंड क्वेश्चनाक अपास सेम प्रोसिजर अपास कॅटेगरी लिस्टाक वता आमी. कॅटेगरी लिस्टांत आतां तुमी फर्स्ट क्वेश्चनाक इंडियन एपिक सिलेक्ट केलेला. सो त्या सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट. सो सेकंड क्वेश्चनाक तुमी आतां पॉलिटिक्स सिलेक्ट केलें म्हणजे जाल्यार पॉलिटिक्सांतल्यान एक क्वेश्चन येता. त्या क्वेश्चनाक तुमी करेक्ट आन्सर दिवपाक जाता 10 सेकंड भितर. आनी 10 सेकंड भितर करेक्ट आन्सर दिना पूण तुमी नेक्स्टाक वताची. सो नेक्स्ट क्वेश्चनाक तुमकां सेम प्रोसिजर आसता. सो त्या दोन कॅटेगरी सिलेक्ट केलेले सोडून खंयचेय अनेक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता आनी सेम वापस त्या क्वेश्चनाक तुमी आन्सर दिवपाक जाता. करेक्ट आन्सर दिलेल्यांक यूथ ऑफ जेएसबी तर्फेन एक इंटरेस्टिंग प्राइज हांगा आमच्या स्टुडियोंत वेट करता आसा. सो आतां तुमी तुमकां प्राइज कलेक्ट करता म्हणजे जाल्यार आमगे यूथ ऑफ जेएसबी स्टुडियो येवपाक जाता. यूथ ऑफ जेएसबी स्टुडियो मंगळुराच्या वीटी रोडांत विवेक ट्रेडर्स म्हणून सांगून आसा. विवेक ट्रेडर्स सेकंड फ्लोरार आमगे स्टुडियो आसा. हांगा येवन तुमी तुमगेलो प्राइज कलेक्ट कर येता. तशीच तुम्ही हे कार्यक्रम यूट्यूब आणि फेसबुकार पळयता आसा जाल्यार खंडित एक लायक आनी एक शेअर बटन म्हणून सांगून आसा. लायक बटन एक खंडित ओत्तिया तुमगे कार्यक्रम इश्ट जाता म्हणून जाल्यार. तशीच एक शेअर बटन ओत्तिल्यार आनीकय चड जणांक हे कार्यक्रम पावचे तशें जाता. सो आनीकय चड जणांना तूं भितरी भाग घेव येता म्हणून सांगता आसा. तशीच शेअर बटन एक मिस कर अशी ओत्तिया. तशी तुमकां कसलेय एक कॉमेंट्स आसा म्हणून जाल्यार आमगे कॉमेंट सेक्शनांत तुमी घाल येता. ते कॉमेंट्स आमी खंडित वाचूच प्रयत्न करताची. त्या फीडबॅक तुमगेलो आयिल्ले नेक्स्ट एपिसोडांत आमी इम्प्लिमेंट करचे प्रयत्न खंडित करताची. सो ह्या कार्यक्रमांत तुमगेल्या मुखारी मस्त पुरे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन्स आज रेडी जालेले आसा. तशीच फॉर्मॅटांत चेंजीस करता करताची अंतू भितर आतां मल्टिपल चॉयस क्वेश्चन्स तुमगेल्या मुखारी हाडटा आसा आमी. मल्टिपल चॉयस म्हळ्यार कशें आसता म्हळ्यार तुमगेलो क्वेश्चनाक 4 ऑप्शन आसता. सो तुमकां आनीक स्वल्प इजी जाता. सो त्या 4 ऑप्शनांत अपास खंयचे एक ऑप्शन तुमी सिलेक्ट करपाक जाता. त्या करेक्ट आन्सर म्हूण जाल्यार तुमी प्रोग्रेस जाताची नेक्स्ट क्वेश्चनाक. सो तशीच प्रोसेस एक गेम शोचे तुमी मस्त एपिसोड पळोवन येता आसाची. प्रति शुक्रारा 7 to 8 1 hour तुमगे लोटू हांव आसता. सो आज भाई सेम प्रोसेस आमी करूया. आमगे लोटायचे आमगेले फर्स्ट कॉलर गणेश कामत म्हणून सांगून आनी आसाची हांगेला उलया. हॅलो नमस्ते. नमस्कार. खंय सुटून उलयता आसाची? कापिकाड मंगलोरा. ओके सो गेम रूल्स कळला की तुमकां? कळला. पळोवन कॉल केला म्हाका. खंयचे
पळून कॉल केला मला ओके मग मागशी तुमगेला स्क्रीन वॉल्यूम एक ऑन असल्यार एक देखून म्यूट कोर कता तनाक लूप जाता कॉल डिस्कनेक्ट केला ओके सो आमगे लायचे फर्स्ट कॉलर तुम्ही वय सो स्टार्ट करूया आम तशें रे कोरिया कोरिया येस सो आमी कॅटेगरी लिस्टाक वचा कॅटेगरी लिस्ट तुमगे मुखार आयिल्लो आसा इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करचे इच्छा पडटा स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स ओके स्पोर्ट्स कॅटेगरी म्हणून सांगिल्लो आसा खंयचे फेवरेट स्पोर्ट आसा तुमगेला क्रिकेट क्रिकेट वा ओके सो आता इंडिया वेस्ट इंडीज सिरीज पुरे फॉलो करता रसाची फॉलो करता वय ओके ओके सो आमी क्वेश्चन वचा न्हू तशें रे Yes. So तुमगेला आयच्या राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन तुमगेला स्क्रीनार आता येईल आसा हू हॅज बिकम द फर्स्ट इंडियन फेन्सर टू क्वालिफाय फॉर द टोकियो ओलंपिक्स वापस निमगिता हू हॅज बिकम द फर्स्ट इंडियन फेन्सर टू क्वालिफाय फॉर द टोकियो ओलंपिक्स तुमगेला ऑप्शन्स कविता देवी भवानी देवी डायना देवी आणि कौशिक वेदिका आता तुमगेला 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झालेला आसा आन्सर दिवचे प्रयत्न कर कौशिक देवेकर कौशिक वेदिका कौशिक वेदिका वय ओके कौशिक वेदिका म्हणून सांगितलं असतो मी कशी आहे गेस की कशी जस्ट गेस मग गेस वा वय वय मला तिथलं नॉलेज ना जस्ट गेस ओके सो बट आन्सर रॉंग झाला आन्सर भवानी देवी ओके आन्सर ऑप्शन बी भवानी देवी जावन आशिल्ला नो प्रॉब्लम तुमगे नाम आमगेला लकी कॉलर आणि तू घाल नसता एंड ऑफ द एपिसोड ते खंडित पळयता राबा ओके ओके सर ओके तुमगे उलोवन मस्त खुशी जाला थँक्यू फॉर कॉलिंग थँक्यू येस पळया अशीच तुम्ही मागीर कॉल कर न्हू प्रायज विन जावचो प्रयत्न कोर येता वगवगी कॉल करा मस्त गमत करचे आसाचे आयच्या एपिसोडांत तुमगे स्क्रीनार नंबर वापस सांगता 7019258077 ह्या नंबराक वगी कॉल करा तुम्ही प्राइज विन जावचे खंडित एक चान्स आसा सो तिनी मस्त इजी क्वेश्चन्स आसता आणि ताजे आन्सर्स आहे तुमकां मल्टिपल चॉयस आसता सो तातूंत भितर तुम्ही सिलेक्ट कोर येता सिलेक्ट कोर न्हू तुम्ही करेक्ट आन्सर दिले म्हणून जाल्यार तुम्ही नेक्स्ट क्वेश्चना प्रोग्रेस जाताची 3 क्वेश्चना करेक्ट आन्सर दिव न्हू एक प्राइज तुम्ही खंडित विन जाताची सो ताजे ओटूची एक लकी कॉलर म्हणून एक कॉन्सेप्ट तुमकां गोत आसा सो त्या लकी कॉलर वय जावचे एक चान्स तुमकां आसता सो एंड ऑफ द एपिसोड ते खंडित पळयता राबा म्हणून सांगतास तशी आमगे वाट अनेक कॉलर आसत आसता हॅलो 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 नमस्ते कोण उलयता तशें वय कोण उलयता तशें आदेश आदेश वय ओके आदेश एवरी वीक कॉल करता आसा न्ही आमगे रेग्युलर कॉलर वय येस सो गेम रुल्स गोत आसा सो स्टार्ट करूया तशें रे वय येस ओके सो आमी कॅटेगरी सिलेक्शनाक वचा आतां कॅटेगरी सिलेक्शन इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता आदेश इंडियन एपिक इंडियन एपिक ओके सो इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरी तुला ना तुगेल्या आयच्या राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीनार येता आसा पळय Which Veda contains cure of diseases? Yeah, question. Which Veda contains cure of diseases? Options: Samaveda, Atharva Veda, Rig Veda, and Yajur Veda. Well, 10 second time start zala. Answer दिवचे प्रयत्न कर. अथर्व वेदा. Atharva Veda. Okay, Atharva Veda. मस्त confident दिसला आदेश. 5 सेकंड भितर सांगा आन्सर. येस सो इतले कॉन्फिडंट असताना आन्सर करेक्ट आसू का नाही वा 100% करेक्ट आसा आन्सर कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू येस कोण पुरा आसा जोडटू कार्यक्रम पळयत आसाची अम्मा माजन ओके सो फुल फॅमिली पळयत आसा येस बारी लायक जाला सो फर्स्ट क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिलेलो आसा आणि दोन्ही क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिवू का रेडी आस वा वचा कॅटेगरी सिलेक्शन ऑफ आसा ओके सो आता इंडियन एपिक सोण खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट फेमस पर्सनालिटीज प्रसिद्ध व्यक्तिಗಳು म्हणून सांगितलं आसा ओके सो कशी कोण अम्मा हेल्प करतास की कोण पुरा हेल्प करतास लागी अम्मा हेल्प करतास वा ओके सो फर्स्ट आन्सर अम्मान सांगून दिलं वा वय वा ओके सो फर्स्ट आन्सर थँक्यू म्हण आता सेकंड क्वेश्चन ध्यान दिवन ऐकू का ओके ओके सो आता क्वेश्चन आयलाच पळा सेन्सस आर द गेटवेज ऑफ नॉलेज वॉज एम्फसाइज्ड बाय
वापस सांगता सेन्सेस आर द गेटवेज ऑफ नॉलेज वॉज एम्फसाइज्ड बाय ऑप्शन्स रोसियो टेलर विल्किन्स थॉमस 10 सेकंड्स टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर दिवचे प्रयत्न करी हॅलो टेलर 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 वा वय पण टाइम असा वगी टेलर नाही रोस्ट रोस्ट कंचे ए ए वा वय ओके सो कशी घेऊची वा लास्ट 1 सेकंड असताना सांगतास मग वय वय ओके रोजियो आन्सर करेक्ट असा फर्स्ट ऑप्शन लास्ट 1 सेकंड असताना सांगितलं असं वय येस सो 2 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर झाला कांग्रॅच्युलेशन्स वापस थैंक यू येस या इथं आन्सर चेंज इथे जलता ಗೊತ್ತಾ ಗೊತ್ತಾ ಅಮ್ಮ ಅಣ್ಣ ಮಾತಾಡ್ಲ ಮಗಿನ ಮಾತಾಡ್ಲ ओके 2 जणांना सांगले बा होय ओके सो आता थर्ड क्वेश्चन आक पळले कंचे कोणे एकला लगी घ्या आन्सर इथे टाइम अप झाला म्हणजे आउट येत असेल तू आता सर जायत वा ओके सो मी थर्ड क्वेश्चन आगोचा कॅटेगरी लिस्ट आता येईलच पडा आर्ट एंड कल्चर पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट आर्ट एंड कल्चर आर्ट एंड कल्चर ओके सो आर्ट एंड कल्चर या कॅटेगरी तुला ना थर्ड क्वेश्चन व्हेरी इंपॉर्टंट क्वेश्चन जाऊन असते आदेश ध्यान देऊन ऐकू का स्क्रीन आर तसं पुढे राम किंकर बेज वॉज वेल नोन राम किंकर बेज वॉज अ वेल नोन कसं आला म्हणून सांगू नो ऑप्शन्स पळा डान्सर थिएटर आर्टिस्ट वायोलिनिस्ट आणि स्कल्प्टर आपण सांगता राम किंकर बेज वॉज अ वेल नोन डान्सर थिएटर आर्टिस्ट वायोलिनिस्ट स्कल्प्टर 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झालेलं असं आन्सर द्यायचा प्रयत्न करी स्कल्प्टर वय ओके ते कोण अम्मा वा उरलेला होय वय वा ओके सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स तिन्ही क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलं सर प्राइज विन झाला आदेश कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक यू सो मच येस सो आमगे स्टुडिओ घेऊन केन्ना कलेक्ट कोर येतं ओके राइट येस उलोन मस्त खुशी झाला आदेश नेक्स्ट वीक आहे वापस खंडित कॉल करून अनेक प्राइज विन जावचे ट्राय करू का ओके राइट येस येस थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक केअर ओके थँक यू येस बाय बाय येस आमगे लायच्या सेकंड कॉलर आदेश म्हणून सांगू आणि 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवन आयच्या आमगेला फर्स्ट प्राइज विनर झालेला असाची पळया अशी इजी क्वेश्चन्स तुमगे मुखार येता असता तुमकां ऑप्शन्स वय असता ऑप्शन्स थ्रू तुम्ही आन्सर दिवका जाता सो एक ट्राय तू खंडित करा तुमकां गेस जाल्यार तुमकां ऑप्शन्स थ्रू गेस केल्यार करेक्ट आन्सर जाले म्हणजे जाल्यार एक प्राइज खंडित मेळटा न्ही वा प्राइज कोणाक नक्का न्ही वा प्राइज खंडित एक विन जाऊ का पार्टिसिपेशन मस्त इंपॉर्टंट जाता सो खंडित पार्टिसिपेट करा तुमगे स्क्रीनार दिसता नंबराक वगी कॉल करा 7019258077 या नंबराक वगी कॉल करा कॉल करून 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवन यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज तुम्ही विन जावेत तशीच फुडल्या एपिसोडान तो हांव एक क्वेश्चन निम गेलेला ताजे आन्सर दिनी म्हणून मस्त जणांनी सांगला सो क्वेश्चन कसं असेल म्हळ्यार ताका मस्त कीज असतं के बट ओपन करू जायना की खंयचेय लॉक ताजे आन्सर पियानो और कीबोर्ड ताजे आन्सर जावन आसा सो मस्त जणांनी कॉमेंट सेक्शनाक घालेला आन्सर सांगा न्ही म्हणून सांगून आन्सर ताजे पियानो जो कीबोर्ड जावन आसा सो अशीच तुमगेले एक माइंड रिफ्रेश करचे खातीर असेल पुरे क्वेश्चन्स तुमकां एक इंटरॅक्टीव दवरचे खातीर एक क्वेश्चन निमगीत आसता हे कार्यक्रमा थ्रू तुम्ही फुल्ल पळयता राबा सो तुमकां मस्त प्राइज विन जावचे चान्स आसता तशीच आमगेलो अनेक कॉलर आसा के प्रल्हाद पै म्हणून सांगून बद्यडका उला ना हांगेलो उलया हॅलो नमस्ते हॅलो नमस्ते नमस्ते येस तुमकां गेम रूल्स कळला न्हू ओके आमी स्टार्ट करूया ऑफ रे येस सो आमी सीधा कॅटेगरी सिलेक्शनाक वचा इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट इंडियन एपिक पुराण ओके सो इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना तुमगे लायच्या राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीनार येता सर पळया द स्टोरी ऑफ कृष्णा वासुदेवा इज द प्रिंसिपल सब्जेक्ट ऑफ The story of Krishna Vasudeva is the principal subject of options A. Bhagavata Purana, B. Shiva Purana, C. Agni Purana, D. Brahma Purana. तुमगे 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर दिवचे प्रयत्न करा
भागवत पुराण. शुअर असावा 8 सेकंड असं हा शुअर आसा. 100% वा वय वय. ओके 100% म्हणून सांगता असायची 100% कॉन्फिडंट दिसता असायची भागवत पुराण ऑप्शन ए 100% आन्सर करेक्ट असं तुम्ही दिलेला आहे कॉंग्रॅच्युलेशन्स. थँक्यू येस सो फर्स्ट क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिलेलंच तुम्ही. थँक्यू. सो सेकंड क्वेश्चनाक अपास इंडियन एपिक सोणू खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करता जाता. हा ओके. सेकंड क्वेश्चन वचा ना आमी. हा ओके. ओके सो आता आमी अपास कॅटेगरी सिलेक्शनाक वचा. कॅटेगरी सिलेक्शनाक तू इंडियन एपिक सोण खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करा. आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटी, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. पॉलिटिक्स. खंयचे? पॉलिटिक्स. पॉलिटिक्स राजकीय म्हणून सांगता असायची. हा वय. येस सो पॉलिटिक्स ह्या कॅटेगरी तुला तुमगे लायचे राउंडाचे सेकंड क्वेश्चन तुमगे स्क्रीनार आता पळय. द नेम ऑफ द लॅकेडिव मिनिकॉय हा and Amindivi Islands was changed to Lakshadweep by an act of parliament in the year. Options A 1970, B 1971, C 1972, D 1973. आन्सर दिवचे प्रयत्न करा. तुमगेला 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला. 1971. 71 शुअर वा हा गेस. गेस वा वय ओके सो 2 वर्षा करते कट झाला. वय. आन्सर 1973. हा वय. ओके नो प्रॉब्लेम. तुमगे नाव खंडित हांव आमगे लायचे लकी कॉलन घालून आसता. नाव कसं म्हणलं वापस? प्रल्हाद पै. ओके घालून आसता नाव खंडित. एंड ऑफ द एपिसोड ते पळयता राबा. ओके येस थँक्यू फॉर कॉलिंग. बाय बाय टेक केअर. येस प्रल्हाद म्हणून सांगू न्हू बदी अडका तुला नानी कॉल केलेला हंगेल नाव आता लकी कॉलर ಅಂತ घालता. तशी तुम्ही ट्राय करा. तुमगेला स्क्रीनार दिसताच पळया नंबर 7019258077 या नंबराक वगवगी कॉल करा. कॉल केलेला प्रति एक कॉलराक 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला यूथ ऑफ जीएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज आमगेल कॉल आमगेला स्टुडियो तू वेट करता आसा. तशी आमगेले अनेक कॉलर आसा की आमगे ओटू अनन्या म्हणून सांगू न्हू हंगेला उलया. हॅलो नमस्ते. हॅलो नमस्ते. नमस्ते कई तुला उलयतास अनन्या? मंगळूर. मंगळूर खंयची क्लास? क्लास 1. हां फर्स्ट स्टँडर्ड. फर्स्ट स्टँडर्ड. ओके ओके सो फर्स्ट स्टँडर्ड अनन्या कोण पुराय सोडटू? अम्मा. अम्मा ओके ना. ओके अज्जा. ओके ओके सो फुल फॅमिली ಒಟ್ಟು बेसून पळयतास न्ही वा. वय. येस सो पुरे जनाल हेल्प घ्या. आम्ही स्टार्ट करूया वा. रूल्स कळला ना तुका? वय. ओके सो आम्ही स्टार्ट करूया. कॅटेगरी लिस्ट आता येताच पळय. इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता अनन्या? इंडियन एपिक. इंडियन एपिक. ओके इंडियन एपिक पुराण म्हणून सांगतास. इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना आयच्या राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन तुमगेला आज स्क्रीनर येताच पळय. Which Vedic god or goddess was known as Purandar? Which Vedic god or goddess was known as Purandar? Options A Indra, B Varuna, C Agni, D Aditi. 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला. आन्सर दिवचे प्रयत्न कर. इंद्रा. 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 ओके इंद्रा. ओके इंद्रा ऑप्शन ए इंद्रा म्हणून सांगतास नाही अनन्या? वय. वय येस 100% आन्सर करेक्ट अस. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. थँक्यू. येस सो फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला असा. सेकंड क्वेश्चन आवचा वा. हजायतो. ओके सो सेकंड क्वेश्चन वापस कॅटेगरी सिलेक्शन इंडियन एपिक सोणू खंयचे एक सिलेक्ट करता जाता. आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. फेमस पर्सनॅलिटी. फेमस पर्सनॅलिटीज. ओके सो फेमस पर्सनॅलिटीज या कॅटेगरी तुला ना तुगेल राउंडाचे सेकंड क्वेश्चन आता तुगेल मुखार येतास स्क्रीनारी पळय. बुलो सी राणी was associated with which of the following fields? वापस निमगिता बुलो सी राणी was associated with which of the following fields? Options A dance, B music, C sculpture, D painting. 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला. आन्सर दिवचे प्रयत्न कर.
10 seconds timer at start जातं सर. Singer. Music. Music. Why? Okay, so music म्हणून सांगितलं सर. लास्ट 2 सेकंड वरलं तर म्युझिक म्हणून सांगितलं अनन्या. आन्सर 100% करेक्ट सर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. जायत वा. सो 2 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिले वा. हा 2 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिले आता. वय वा. आणि 1 क्वेश्चन दिल्यावर कसं मिळतं प्राइज मिळतं वा. वय वा. ओके, सो आम्ही तशेल्यार ही प्राइज विन जावच्या पळया नाही वा. थर्ड क्वेश्चन वचा आम्ही कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. इंडियन एपिक आणि फेमस पर्सनॅलिटीज सोण खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. आर्ट अँड कल्चर, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. आर्ट अँड कल्चर वा. ओके, सो आर्ट अँड कल्चर तू लाईच राउंडाचे थर्ड क्वेश्चन व्हेरी इंपॉर्टंट जाते हे क्वेश्चन. थर्ड क्वेश्चन आता स्क्रीनार येतं सर पळया. आर्ट अँड कल्चर कॅटेगरी तुला. Who is known as the Rafale of the East? Who is known as the Rafale of the East? Options A. Raja Ravi Verma, B. Raja Martanda, C. Raja Udayrao, D. Raja Keshav Verma. 10 सेकंड टाइम स्टार्ट झाला. आन्सर द्यायचा प्रयत्न कर. राजा रवि वर्मा. राजा रवी वर्मा. कोणता आन्सर दिला मागशी. हॅलो अम्मा दिलेल्वा. येस, सो अम्मा सांग 100% करेक्ट असा आन्सर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला असा अनन्या. थँक्यू. सो आता कसं जाता प्राइज मिळतवा. वय वा. ओके, सो तुगेल प्राइज खंडित आमगे स्टुडिओ येऊन केन्ना कलेक्ट कोर येता. ओके. Yes, yes. Thank you for calling, Ananya. Bye bye. Take care. Thank you. Bye bye. Bye bye. Yes. So first standard गे अनन्या म्हणून सांगून आणि कॉल केलेला. 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिला. सगळे फॅमिली ओटू बसून पळयत आशिल्ले. अम्मा, आजो, बापा मा पुरे म्हणून सांगले त्यांनी. सगळे फॅमिली पुरे ओट्टू बसून पळयत आशिल्ले. तांची एक फॅमिली शो तुमगेल मुखार हाडका म्हणलेला एक उद्देशान पुरे जणां ओट्टू बसून ह्या एक कार्यक्रम पळयल्यार पुरे जणां नॉलेज ओटू इम्प्रूव जाता वता. आणि संचडवांक एक क्विजान तू एक इंटरेस्ट असता तशीच होड्डांनी पार्टिसिपेट कोरका. सो तुमगेल स्क्रीनार तशी नंबराक वगोगी कॉल कोर न्हू तुम्ही प्राइज विन जावचे प्रयत्न कोर येता. तशी आमगे वाट अनेक कॉलर आसा काही. कविता पै म्हणून सांगू न्हू हांगेला उलया. हॅलो नमस्ते. नमस्ते. खंय तो उलयता तशी. आम्ही कासरगोड कविता. खंय तुका न्हू. कासरगोड. कासरगोड. ओके ओके. सो गेम रूल्स कळावा तुमका. वय वय. ओके, आम्ही स्टार्ट करूया ना विशयलारी. ओके, सो तुमगेला मुखारी कॅटेगरी लिस्ट आयला सर. इंडियन एपिक, आर्ट अँड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी घेताची. इंडियन. इंडियन एपिक. ओके, इंडियन एपिक पुराण या कॅटेगरी तुला ना. तुमगेला इच राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन तुमगेल मुखार स्क्रीनार येता पळया. इन विच वेदा द बॅटल ऑफ 10 किंग्स इज मेन्शन्ड. Gita. In which Veda the battle of 10 kings is mentioned? Options A. Upanishads, B. Atharva Veda, C. Rig Veda, D. Yajur Veda. 10 second timer start झाला. आन्सर देऊच प्रयत्न करा. ऋग्वेदा वा. वय वय. ओके, सी ऋग्वेदा म्हणून सांगितलंस तुम्ही. किती कॉन्फिडंट असं हे आन्सर आरी. गेस वा. ओके, सो गेस असल्यारी आन्सर मात्र करेक्ट अस. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स. फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलंच तुम्ही. आणि 2 क्वेश्चन असं 2 क्वेश्चन ध्यान देऊन अशीची करेक्ट आन्सर दिल्यार प्राइज विन जाताच. ओके, सो आम्ही आता सेकंड क्वेश्चन वचा. सेकंड क्वेश्चन वचका म्हणल्यार वापस कॅटेगरी सिलेक्ट करका जाता. इंडियन एपिक सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करा. आर्ट अँड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स जो स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करताची. पॉलिटिक्स राजकीय म्हणून सांगता तुम्ही. ओके, सो पॉलिटिक्स या कॅटेगरी तुला ना तुमगे लाईच राउंडाचे सेकंड क्वेश्चन तुमगे मुखार येता पुढे. The power to decide an election petition is vested in the. The power to decide an election petition is vested in the. Options A. Parliament, B. Supreme Court, C. High Courts, D. Election Commission. तुमगेल 10 सेकंड टाइम स्टार्ट झालेलं आन्सर देऊच प्रयत्न कर.
D. D. डी इलेक्शन कमिशन 100% कॉन्फिडेंट असावा Guess. गेस वापस बट ह्या पण गेस केल्यावर मात्र रॉंग झाला आन्सर सी हाई कोर्ट्स इट्स वेस्टेड इन दी हाई कोर्ट्स ओके सो नो प्रॉब्लेम तुम्ही कॉल करून पार्टिसिपेट केलं तांची मस्त खुशी झाला अशीच नेक्स्ट वीक खंडित वापस कॉल करून विन जावचा प्रयत्न करा ओके जाय येस थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय येस सो अशीची पळया मस्त इंटरेस्टिंग क्वेश्चन्स असता तुमगेले नॉलेज मस्त इंप्रूव जाता होता सो खंडित या एक ऑपॉर्च्युनिटी मिस करून घेऊ नकाची आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला आयच्या एपिसोड ಅಂತೂ सो वगवगी कॉल करा तुमगल स्क्रीनर दिसता नंबर 7019258077 या नंबराक कॉल करून तुम्ही प्राइज विन जावचा प्रयत्न खंडित कोरेत जशी जी तुम्ही हे कार्यक्रम पळयत असताना तुमका खंडित इष्ट जातास म्हणजे जाल्यार एक थम्स अप दिया एक लाईक बटनच नाही आता एक लाईक बटन खंडित होती आमका एक खुशी जाता तुमके कार्यक्रम इष्ट जाताच म्हणून सांगू तशीची तुमगेल कसले कॉमेंट्स फीडबॅक असं म्हणजे जाल्यार कॉमेंट सेक्शनात घाला आणि तशीची तुमका या कार्यक्रम इष्ट जातास आनी काही विंगड जनान पळोवका म्हणजे जाल्यार एक शेअर बटन खंडित वत्तीया म्हणून सांगतास आनी काही चड जनाक हे कार्यक्रम पावता अशी आमगे अनेक कॉलर आसा की पल्लवी पै ब्रह्मावर्तुला ना आमगे रेग्युलर कॉलर हॅलो नमस्ते हॅलो नमस्ते नमस्ते सो गेम रूल्स गोतस्व म्हणून निमका म्हणून आमगे रेग्युलर कॉलर नाही हाँ वही वही येस सो स्टार्ट करूया ना आम तशें सीधा हाँ हाँ जय जायत वा ओके सो आता आमी सीधा कॅटेगरी लिस्टाक वचा इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी फेमस पर्सनालिटी फेमस पर्सनालिटीज ओके सो आयच्या शुभारंभ फेमस पर्सनालिटीज कॅटेगरींतल्यान करता आसाची सो फेमस पर्सनालिटीज ह्या कॅटेगरींतल्यान तुमगेल्या आयच्या राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीनार येता पळय Amjad Ali Khan is associated with which of the following musical instruments? Opastim Gita. Amjad Ali Khan is associated with which of the following musical instruments? Options are A. Violin, B. Sitar, C. Sarod, D. Veena. The second time start jala answer this प्रयत्न कर. सरोद Sarod. हाँ 100% confident की guess sir. ना 100% कॉन्फिडेंट 100% कॉन्फिडेंट येस 2 सेकंड्स भितर आन्सर दिलेलं सर सो इतले कॉन्फिडेंट असताना आन्सर करेक्ट असू का कॉंग्रॅच्युलेशन्स फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलं सर येस सो आणि दोन क्वेश्चन वरला हाँ वही वही वय वा येस सो सेकंड क्वेश्चन कॅटेगरी सिलेक्शन आवचा ना आम्ही हाँ बस येस सो कॅटेगरी सिलेक्शन आता पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयचे सिलेक्ट इंडियन एपिक इंडियन एपिक पुराण कशी टफ करूया क्वेश्चन नक्का इजी निमगे ಈಸಿ ಜಾಯವಾ हाँ वही वही ओके ಈಸಿ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ पळया कशी आहे तुम्हाला सांगू नो इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना तुमगे करायला पळया संतरा इज अ रिच्युअल ऑफ फास्टिंग टू डेथ अमंगस्ट ऑप्शंस ए बुद्धिस्ट्स बी जैन्स सी हिंदूज डी इस्लाम तुमगे 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर दिवचा प्रयत्न कर बुद्धिस्ट शुअर वा श्योर ना गेस वा हाँ ओके सो बुद्धिस्ट म्हणून सांगितलं सर बट बुद्धिस्ट आन्सर रॉंग ओके ओके आन्सर जैन्स ओके ऑड ना नाही आजी पुढे एक पण विन झाला नाही नेक्स्ट वही वीक टेंशन कदनची एक पट्टी विन झाल कंचे ते मस्त टाइम फूड विन झाल कदना विन जाऊ का म्हणत ओके मस्त टाइम पुढे विन झाला आणि वापस केन्न विन जाऊच म्हणून पडत असावा हाँ वही वही ओके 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 नेक्स्ट वीक वापस खंडित ट्राय करूयात ओके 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 बाय थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक येस सो आमगे रेग्युलर कॉलर मस्त ट्राय कोर न्हू एक 2 एपिसोड पुढे की प्राइज विन जाला त्याची वापस आणि काही ट्राय करता रसाचे अनेक प्राइज विन जावचा का पण याच स्पिरिट जाव का तुम्ही खंडित कॉल करा तुम्ही स्क्रीनर दिसताच पळया नंबर 7019258077 या नंबराक कॉल करून तुम्ही मगे उलोवन 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवन यूथ ऑफ जेस भितर पण एक इंटरेस्टिंग प्राइज विन जावता सो भारी सिंपल असं फॉर्मॅट भारी सिंपल असं क्वेश्चन्स आन्सर दिवचे मात्र तुमगेला एक काम जावन असता 3 आन्सर दिले म्हणजे जाल्यार प्राइज तुमगेला कितलं सिंपल असं नाही फॉर्मॅट सो खंडित कॉल करा आमगे अनेक कॉलर आसा की तांगेला उलोवन येवया अद्वैत म्हणून सांगू न्हू आंगेला उलोय हॅलो नमस्ते हॅलो हॅलो अद्वैत नवा
हा बाई काही तुला ना कोची सोबत कोची दुकान कसं कोण ना सद्वित 9th क्लासान 9th स्टँडर्ड हॅलो हॅलो कसं कोण सर 9th स्टँडर्ड 9th स्टँडर्ड ओके सो गेम रूल्स कळलावा हा कळता ओके स्टार्ट करूया ना आम्ही हा ओके सो स्क्रीनर ಎತ್ತು ಪಡ ಕ್ಯಾಟಗರಿ ಲಿಸ್ಟ್ ಹಾಕೋಚಾ ಇಂಡಿಯನ್ ಎಪಿಕ್ ಆರ್ಟ್ ಅಂಡ್ ಕಲ್ಚರ್ ಫೇಮಸ್ ಪರ್ಸನಾಲಿಟಿ ಪೊಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ इंडियन एपिक पुराण ओके सो इंडियन एपिक कॅटेगरी सिलेक्ट केलेला सर फर्स्ट क्वेश्चन नाक सो इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना तर फर्स्ट क्वेश्चन मुखार येता सर पुढे As per Hindu mythology, total number of Shakti Peeths is. वास्तव गीता as per Hindu mythology, total number of Shakti Peeths is options A 32, B 46, C 51, D 29. 10 सेकंड टाइम स्टार्ट झालं सर आन्सर द्यायचा प्रयत्न करा. 46 46 शुअर वा गेस वा ओके सो गेस म्हणून सांगितलं सर आन्सर मात्र 51 ओके सो 51 अद्वित करेक्ट नवा हेलो 51 आन्सर ओके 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 सो नो प्रॉब्लेम नेक्स्ट वीक खंडित वापस विंजवचे प्रयत्न कोर का ओके नेक्स्ट वीक कॉल वेट करता असता ओके येस थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक केअर सो अद्वैत हंगेला नाव घाली आम्ही आमगेला आयचे लकी कॉलर ಅಂತ भितरी सो ಖಂಡಿತ तुम्ही ट्राय करा तुमगेला स्क्रीनर दिसता नंबर हाक वगवगी कॉल करा आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळवरला आयचे कार्यक्रम अंतू सो वगवगी कॉल कोरनु प्राइज विंजरचा प्रयत्न ಖಂಡಿತ कोरेत सो नंबर दिसता सर फॉर्मॅट आहे ಗೊತ್ತಾ सर आणि कसला वेळ नाही वा सो आन्सर्स ಖಂಡಿತ तुम्ही आता या कार्यक्रम ऑलमोस्ट आता 40 मिनिट्स ते जाता येईल आयच्या कार्यक्रमात सो तुमका त्याचे फॉर्मॅटही कळला आणि कसं टाईपचा क्वेश्चन्स येता म्हणाले एक आयडिया तुमका खंडित मेळना असता सो असले याचे सिंपल क्वेश्चन जर तुमच्या मुखार हाडता असता सो खंडित तुम्ही वय एक ट्राय करना चित्ता तुमका एक ऑपॉर्च्युनिटी एक प्राइज विन जावचे सो पार्टिसिपेशन मस्त इम्पॉर्टंट म्हणताचे सो खंडित पार्टिसिपेट करा आणि प्राइज विन जावचे प्रयत्न करा सो आमगेलो तो अनेक कॉलर असं दिसता सो कॉलराक पळया कोण म्हणून सांगू न्हू हॅलो ओके सो कॉल डिस्कनेक्ट झालेला सर पळया तुम्ही कॉल करताना दयकोन तुमका एक विषय सांगचे कॉल करताना दयकोन लायक एक नेटवर्क असेल प्लेस तुला ना कॉल करा डिस्कनेक्ट झालं म्हणजे जाल्यार तुमकांय बेजारू आमकांय बेजार जाता ओके सो आमगे अनेक कॉलर असे काही जोश ना म्हणून सांगू हंगे उलया हॅलो नमस्ते नमस्ते काही तुला उलयता तसची बँगलोर तुला ना होय ओके सो गेम रूल्स कळा ना तुमका होय होय कळलं ओके सो स्टार्ट करूया आम्ही कॅटेगरी लिस्ट टाकूया ओके इंडियन एपिक आर्ट अँड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करताची इंडियन एपिक ओके पुराण इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना तुमगे लाईचे राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन तुमगे मुखार येता पुढे Who divided Kerala into 64 villages and donated them to Brahmins? Who divided Kerala into 64 villages and donated them to Brahmins? तुमगेला ऑप्शन A Agastya, B Vishwamitra, C Vasishtha, D Parashurama. तुमगेला 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झालं असं आन्सर द्या परशुरामा ओके सो परशुरामा म्हणून सांगू न्हू कॉन्फिडेंट असावा होय ओके सो 100% कॉन्फिडेंट असताना वापस डाऊट कसं लाग नाही वा आन्सर 100% करेक्ट असं कॉंग्रॅच्युलेशन्स ओके थँक्यू येस सो फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिला आणि दोन्ही क्वेश्चन बाकी सर सेकंड क्वेश्चन आवचा ना मी ओके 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 सो वापस कॅटेगरी लिस्ट टाकूचा इंडियन एपिक सोनू खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करता जाता आर्ट अँड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयचे फेमस पर्सनॅलिटीज ओके सो फेमस पर्सनॅलिटीज या कॅटेगरी सिलेक्ट केल्यास तुम्ही तुमच्या लाईटच्या राउंडाच्या सेकंड क्वेश्चन फेमस पर्सनॅलिटीज या कॅटेगरी तुला ना तुमच्या मुखार येतं पुढे Bachendri Pal became famous for her grand success in the field of Bachendri Pal became famous for her grand success in the field of options A athletics skiing B swimming
सी माउंटेनियरिंग, डी जर्नलिझम. तुमगेलो 10 सेकंड टायमर स्टार्ट जालेलो आसा. आन्सर दिवचे प्रयत्न करा. माउंटेनियरिंग. माउंटेनियरिंग. माउंटेनियरिंग वा? वय वय. कॉन्फिडेंट आसा वा? वय वय. ओके, बट आन्सर जर्नलिझम आसा. हॅलो वय वय. हॅलो. हॅलो हॅलो. आन्सर जर्नलिझम आसा. वय वय. होय. ओके ओके. हॅलो. हॅलो. ओके, 1 मिनिट. सॉरी माउंटेनियरिंग करेक्ट आसा आन्सर. ओके ओके, नो सॉरी. सो नो प्रॉब्लेम. 2 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलो आसा तुम्ही. सो आमी थर्ड क्वेश्चनाक वचा वा? ओके ओके. ओके, सो थर्ड क्वेश्चनाक वचा. थर्ड क्वेश्चनाक अपास कॅटेगरी लिस्ट सिलेक्ट करपाक जाता तुम्ही. सो तुमगे मुखार कॅटेगरी लिस्ट येता पळया. ओके. इंडियन एपिक आनी फेमस पर्सनालिटी सोड खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. पॉलिटिक्स, स्पोर्ट्स, आर्ट एंड कल्चर. Politics. पॉलिटिक्स. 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 ओके, पॉलिटिक्स म्हणून सांगितलं तुम्ही. सो पॉलिटिक्स थर्ड क्वेश्चन मस्त इंपॉर्टंट क्वेश्चन जाता. सो थर्ड क्वेश्चन पॉलिटिक्स ह्या कॅटेगरींतल्यान तुमगेल्या स्क्रीनार येता आयला पळया. द प्रेझेंट लोकसभा इज दी. क्वेश्चन वापस घेता. द प्रेझेंट लोकसभा इज दी. ऑप्शन्स ए 14th लोकसभा, बी 15th लोकसभा, सी 16th लोकसभा, डी 17th लोकसभा. तुमगेला आन्सर दिवचा. तुमकां 10 सेकंड्स टायमर स्टार्ट जाता. आन्सर दिवचे प्रयत्न करा. ओके. बघी सांगा. 5 सेकंड्स टाइम आसा. 17th. 17th लोकसभा. ओके, सो ह्या गेस की कॉन्फिडेंट आसाची? कॉन्फिडेंट. ओके, सो कॉन्फिडेंट असताना आन्सर करेक्ट असू का? 17th लोकसभा करेक्ट आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. 3 क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिलेलो आसा तुम्ही. हॅलो. हॅलो. येस, 3 क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिलेलो आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. ओके, थँक्यू. येस, तुमगेल प्राइस तुम्ही केन्ना आमगेल स्टुडियोक येवन कलेक्ट कोर येता. अशी नेक्स्ट वीक कॉल करून विन जावचे प्रयत्न करा. थँक्यू फॉर कॉलिंग. आम्ही बेंगलोर वचतो. खंयचे? बेंगलोर आशाने. ओके, केन्ना एकडे येईल तेन्ना कलेक्ट करा. तर तुम्ही मागीर आमगेल बॅक एंड टीमाक कॉल करात आनी तुमकां वेळ करतात. ओके. येस, थँक्यू फॉर कॉलिंग. बाय बाय. येस, सो अशीची पळया एक मिस्टेक जाता एक लाईव्ह शो न्हू. सो कन्फ्युजन जाल्लें, बट आन्सर तांणी सेकंड क्वेश्चनाक दिलेलो करेक्ट. सो एक पंता जाता. सो अशी येस, सो तुम्ही मागीर कॉल करून विन जावचे प्रयत्न करा. तुमगेल्या स्क्रीनार दिसता अशें नंबर पळया. 7019258077. ह्या नंबराक वगवगी कॉल करून विन जावचे प्रयत्न करा. आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ उरला आयच्या कार्यक्रमांतू. सो तुमकां एक चान्स आसा प्रायज विन जावचे. सो खंडीत एक ट्राय दिया. सो पार्टिसिपेशन मस्त इम्पॉर्टंट जाता म्हणून सांगताची. सो खंडीत पार्टिसिपेट करूं का तुम्ही. सो आमगे कडेन आनी एक कॉलर आसा की श्वेता म्हणून सांगू न्हू, मैसूरातून हांगे लावल्या. हॅलो, नमस्ते. हाय, नमस्ते. नमस्ते. सो कशे आसा तुम्ही? आम्ही समजत आहे. तुम्ही कसे आहे? आम्ही हुशार आसात. ओके, सो कॅटेगरी लिस्टाक वचवा आमी. ओके. ओके, सो कॅटेगरी लिस्ट आतां तुमच्या मुखार येता आसा. इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करताची? खंयचे सगळं अनेक खंयचे सुलभ म्हणवा. वय फर्स्ट वन खंयचे ने? इंडियन एपिक आसा फर्स्ट. इंडियन एपिक. इंडियन एपिक आसा. सुलभ किना म्हण म्हाका गोतना, बट फर्स्ट इंडियन एपिक म्हण सिलेक्ट करता तुम्ही. ओके. इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरींतल्यान तुमगेल्या आयच्या राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन तुमगे स्क्रीनार आयला आसा पळया. ओके. इन विच बुक लॉर्ड शिवा इज फर्स्ट मेन्शन्ड एज रुद्रा. वापस निमगिता. इन विच बुक लॉर्ड शिवा इज फर्स्ट मेन्शन्ड एज रुद्रा. तुमगेले ऑप्शन्स ए ऋग्वेद, बी यजुर्वेद, सी अथर्ववेद, डी शिवपुराण. शिवपुराण. शुअर आसा वा? शुअर. कशी जा शिवपुराण म्हणून नाव ऐकून तशी सांगता की कशी? वय शिवपुराण म्हणून ऐकून सगळं. ओके, सो तशी मॅच करताची, बट आन्सर रॉंग आसा. अय्यो. आन्सर ऋग्वेद. ओके. ओके. ओके, थँक्यू.
ओके नो प्रॉब्लेम नेक्स्ट वीक खंडित वापस कॉल करून विन जावचे प्रयत्न करू का ओके डेफिनेटली थँक्यू बाय येस थँक्यू बाय टेक केअर पळय आनी मस्त कॉन्फिडेंटली कॉल केलेला आहे त्यांनी गेस्ट केले शिवपुराणा शिवाल विषय म्हळ्यार शिवपुराणा तुला येवनच का म्हणून सांगू न्हू एक पण तशें आसना न्ही वा सो आन्सर ऋग्वेद आशिल्ला नो प्रॉब्लेम खंडित तुम्ही मागीर ट्राय करू येता कॉल कोर न्हू आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला सो वगवगी कॉल करा तुमगे स्क्रीनार दिसता नंबराक 7019258077 ह्या नंबराक कॉल करून न्हू तुम्ही विन जावचे प्रयत्न मागीर करू येता तुम्ही हे कार्यक्रम फेसबुक आनी यूट्यूब दोन्ही पळयता आसाची सो थंय तांतू भितर तुमकां एक शेअर बटन आसा त्या शेअर बटन ओत्तिया आनी तुमकां कार्यक्रम इश्ट जाताच म्हणून जाल्यार एक लायक बटन खंडित ओत्तिया म्हणून सांगता सो तुमगेले एक प्रोत्साह आमकां खंडित मस्त इम्पॉर्टंट जाता तशी तुमगेले कसले एक फीडबॅक कॉमेंट्स आसा म्हणून जाल्यार आमगेले कॉमेंट सेक्शनान तूं घाल येता त्या आमी खंडित नेक्स्ट एपिसोडान तूं इम्प्लिमेंट करचे एक खंडित प्रयत्न करताची सो अशीच तुमगेले सपोर्ट आमकां ह्या कार्यक्रमाक इतले एपिसोड तुला तुमी दिता आसाची फर्स्ट सिजनान तूं ऑलमोस्ट 24 एपिसोड्स थंय आमी केलेला सो ताकाय मस्त लायक सपोर्ट तुमी दिलेला आज आमी ह्या सिजनाचे 11th एपिसोडाक येवन पळयले आसाची सो टोटल पळयलें म्हणजे जाल्यार ऑलमोस्ट एक 35 एपिसोड्स ह्या एक कार्यक्रमाचे तुम्ही आमकां मस्त सपोर्ट केलेलो आसा अशीच तुमगेलो सपोर्ट मुखार आमकां जावका म्हणून सांगता आसा सो वगवगी टायम वेस्ट करना अशी वगवगी कॉल करा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वर लायचे कार्यक्रमात तुमगेलो स्क्रीनार दिसता नंबर पळया 7019258077 ह्या नंबराक वग्गी कॉल करा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला आनी एक 2-3 कॉलर घेवेत की म्हणून सांगू न्हू सो वगवगी कॉल करा तुम्ही एक लकी कॉलर जाता वा म्हणून सांगून आमी पळया सो वगवगी कॉल करा 7019258077 तशी जी तुम्ही ह्या कार्यक्रमांत तुम्ही त्या एक डेव्हलपमेंट पळोवन येता आसाची न्ही वा फर्स्ट सीजन तुला नात सो फर्स्ट सिजनाचे फर्स्ट एपिसोड पळयल्यार आनी आयचे एपिसोड पळयल्यार तुमकां खंडित कळटा त्या एक डिफरन्स कशी एक शो ग्रो जाला म्हणून सांगू त्या ग्रो जावचं कारण कोण म्हणल्यार तुमीच तुमगेले एक फीडबॅक तुम्ही कसं म्हणलें म्हळ्यार आमकां टायमींग 15 सेकंड्स चड जालें ಸ್ವಲ್ಪ उणी करा म्हळ्यार सो आमी त्या एक एनालायज कोर न्हू एक 10 सेकंड्स म्हण केला मागीर तुमी सांगलें आमकां ऑप्शन्स दिल्यार लायक आशिल्ले तुमी डायरेक्ट क्वेश्चन नेमल्यार आन्सर दिवचा कश्ट जाता म्हणून सांगून सो तांकां ऑप्शन्स पळय दिवया म्हणून सांगून न्हू तेवूय एक आमी फेसिलिटी तेवूय एक फॉर्मॅट चेंज केला हातूंत भितर सो हातूंत भितर तुमी तुमगेले एक फीडबॅका निमित्त आमकां ह्या एक कार्यक्रम मस्त इम्प्रूव करच्याक जाल्ल्या म्हणून सांगता सो वगवगी कॉल करा 7019258077 ह्या नंबराक तुम्ही कॉल करून उलयत तशीच हे कार्यक्रम प्रति शुक्रारा संजे 7 to 8 1 hour तुमगेले मुखार येता आसता सो हे 1 hour तुमगेले नॉलेज मस्त इम्प्रूव जाता आसता आनी तुमगेलो उलोवन म्हाका एक भारी खुशी तो म्हळ्यार इतले एक जण हे कार्यक्रम पळयताची इतले एक जणांक हे कार्यक्रम पावता आसा आनी इतले जण फॅमिली समेत ह्या कार्यक्रम पळोवन एन्जॉय करताच म्हळ्यार ताज्या भशेन होड आमकां कसला न्ही वा सो आमी एक कार्यक्रम हाडका म्हणून जाल्यार तुमकां एक रीच जावका म्हळ्यार एक उद्देशानच आमी हाडचे तुमगेले मुखारी तुमकां तो रीच जाला म्हणून आमकां कळटना आमकां भारी खुशी हाजे मागशीक मस्त जण काम करता आसताच हे कार्यक्रम तुमगे लागीं येवका म्हणून जाल्यार तुमकां कॅमेरा येदूर हांव दिसच्या पुरो बट हाजे मागशी मस्त जण ताजे मागशी काम करता आसताची आमगेले कॅमेरा टीम आसा पुरो आनी आमगेले एक बॅक एंड टीम मस्त काम करता आसताची सो हांकांय एक तुमगेले एप्रिसिएशन खंडित आसचो म्हूण सांगताची आमगेले आयच्या नेक्स्ट कॉलर प्रवीण कामत म्हणून सांगू आनी कॉल केलेलो आसा हांगेलो उलया भवीन कामत हॅलो भवीन कामत हा बेंगळूरांतून उलयता बेंगळुरांतल्यान उलयता आसा वा हा ओके कशी आसाची आराम आसा वेदर पुरे कशें आसता वेदर उठू आराम बरें आसा वा ओके सो गेम रुल्स कळ्ळा न्हू तुमकां हा गेम रुल्स गुड आसा ओके सो आमी स्टार्ट करूया न्हू तशें जाल्यार हा स्टार्ट करे येस सो आमी सीदा कॅटेगरी लिस्टाक वचा हा सो कशी हे कार्यक्रम पळयता आसा की तुमकां फॉर्मॅट पुरे पळयत आसाची ट्राय केले वा हा ओके सो आज फर्स्ट टाइम कॉल करची की हाजे पूण केला हा फर्स्ट टाइम कॉल करता ओके सो पळया आज ही खंडित विन जावका ओके सो आता कॅटेगरी लिस्ट आहे पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करताची इंडियन एपिक वा ओके सो इंडियन एपिक म्हणून सांगेलच तुमगेल्या आयच्या राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमगेल्या मुखार येता आसा पळय
Who was the eldest daughter of King Dasharatha? Apas nimgita. Who was the eldest daughter of King Dasharatha? Options A. Ganga, B. Shanta, C. Uttara, D. Sudeshna. 10 seconds timer start झाला. शांता. शांता. 10 हा. seconds timer start झाला. 10 seconds चा आलोचन कोण सांगता त्याला सांगा. शांता. 100% वा. हाय 100%. ओके, सो 100% म्हणून सांगता सर तुम्ही. 100% म्हणून सांगता आन्सर करेक्ट असू का नाही वा. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स, आन्सर करेक्ट असा. थँक्स. येस, वेलकम वेलकम. सो आणि दोन्ही क्वेश्चन असा. हा. दोन्ही क्वेश्चन तू करेक्ट आन्सर दिला रे प्राइज विंजावेत. ओके. ओके, सो आम्ही सेकंड क्वेश्चन वचावा. हा, सेकंड क्वेश्चन वाचे. सेकंड क्वेश्चन अपास कॅटेगरी लिस्ट आयला पळया. इंडियन एपिक सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करता जाता. आर्ट अँड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. फेमस पर्सनॅलिटीज. फेमस पर्सनॅलिटीज. ओके, सो फेमस पर्सनॅलिटीज ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमच्या लायच्या राऊंडाच्या सेकंड क्वेश्चन तुमच्या मुखार येतं असं पळया. Who is the creator of the rock garden in Chandigarh? अपास निमगिता. Who is the creator of the rock garden in Chandigarh? तुमगल ऑप्शन्स A. राम सिंग, B. राम रतन, C. नेक चंद, D. रोशन सिंग. तुमगल 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला. आन्सर द्यायचा प्रयत्न कर. राम रतन. राम रतन वा. हा, गेस्ट मान तसा. ओके, एक मिनिट. ओके, सो आन्सर राम रतन म्हणून सांगता तुम्ही, बट आन्सर करेक्ट आन्सर अशा नेक चंद म्हणून सांगून. हा, ओके. ओके, सो गेस केलं ना आन्सर. नो प्रॉब्लेम. नेक्स्ट वीक खंडित तपास कॉल करून विन जावचा प्रयत्न करू का. ओके ओके. ओके. ओके, सो तुमगे कॉल हांव वेट करता रस्ता. हा, थँक यू फॉर कॉलिंग. बाय बाय, टेक केअर. बाय बाय. येस, सो आयच्या कार्यक्रमात तू मस्त जणांना कॉल केला. तुला दोन प्राइज विनर जाय आमकां मेळ्ळ्यांची आयच्या कार्यक्रमात. सो आमी आतां ऑलमोस्ट मुक्ताय हंताक पावल्यांची. आतां आमी एक कसं म्हणल्यार लकी कॉलर एक काडचे एक विषय आसा. सो तुमकां गोत आसा प्रति वीक एक लकी कॉलराक एक प्राइज आसता. क्विजान तो आन्सर दिलेल्यांक एक प्राइज आसा, लकी कॉलराक एक प्राइज आसता. सो त्या लकी कॉलर कोण म्हणून सांगू न्हू पळोवच्या टायम एच भितर एक कॉलर आसा की. ओके, सो लकी कॉलर आमगेला कोण म्हणून सांगू न्हू पळया. येस, सो आमगेला लकी कॉलर आयच्या. कसले गेसेस आस म्हणजे जाल्यार तूं घालत कॉमेंट सेक्शनात तू की सांगून सोडू. येस, नाव अद्वित. अद्वित म्हणून येईल असं. अद्वित आमगेला आयच्या लकी कॉलर जावन आसाची. कॉंग्रॅच्युलेशन्स अद्वित, तुम्ही आमगेला आयच्या लकी कॉलर. सो पळया अशीची तुमकां मस्त बऱ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ह्या कार्यक्रमात तू प्राइज विन जावचाक आशिल्ल्या. तुम्ही कॉल करूनय प्राइज विन जावेत आशिल्ल्या आनी तशीची लकी कॉलर क्वेश्चनाकय तुम्ही लकी कॉलर जावनूय तुम्ही प्राइज विन जावच्या एक चान्स तुमकां खंडीत आशिल्ल्या. सो आमी मुक्ताय हंताक पावल्यांची. मुक्ताय हंता तू एंडिंगात आमी कशें करचें म्हणल्यार एक इंट्रस्टींग फॅक्ट तुमगेल मुखारी हाडचें न्ही वा. सो आयचे इंट्रस्टींग फॅक्ट ऑफ द वीक कसं म्हणून सांगू न्हू पळय. So interesting fact, did you know DYK म्हणून सांगू न्हू. did you know म्हणून सांगू न्हू एक इंट्रस्टींग फॅक्ट तुमगेल मुखार हाडता आसताची. सो हाजे फुडें तुमकां 2-3 नंबराचे फॅक्ट तुमगेल मुखार हाडलेला आमी. एक फेसबुका विशयार आसुयेत, नावे एक सर्क्युलेटरी सिस्टमा विशयार आसुयेत. सो आयची इंट्रस्टींग फॅक्ट ऑफ द वीक कसं जाल्यार म्हणून सांगू न्हू आतां हांव सांगता तुमकां. सो कोका-कोला म्हणल्यार एक ड्रिंक जन कितले सान पॅकेजिंग असतं पळय आयल पळय तुमगेल मुखार इंट्रस्टींग फॅक्ट आयच्या. कोका-कोला कंज्युमर्स विल पे मोर टू ड्रिंक लेस आउन्सेस. कोका-कोला कंज्युमर्स विल पे मोर टू ड्रिंक लेस आउन्सेस म्हणून सांगता सर. सो कसं जाता काय म्हळ्यार कोका-कोला कंज्युमर्स प्रिफर स्मॉलर पॅकेजिंग ऑफ देअर बेवरेज and are willing to pay more per ounce. While soda consumption is declining in the US, Coca-Cola had a net revenue of $33 billion worldwide last year. म्हळ्यार सान पॅकेजिंग प्रिफर करताच की कोका-कोला पिवच्याक. सो इता म्हणा तांतू शुगर कंटेंट ह्या पुरे चड आसता. सो उणें पिवका बट उणी कंटेंट येवका म्हणाल खातीर हें एक फॅक्ट तुमगेल मुखार प्रेझेंट केलेला आयच्या. असले इंट्रस्टींग फॅक्ट्स घेवन नेक्स्ट वीक येवपास तुमगेल मुखार येता.
आयच्या कार्यक्रमात प्राइज विन जाल्लेला प्रति एकल्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणून सांगतास अशी तुमगेला सपोर्ट आमगेल्या कार्यक्रमाक आसो कॉल केलेला प्रति एकल्यांक मस्त थँक्स सांगतास नेक्स्ट वीक तुम्ही वापस कॉल करून प्राइज विन जावचे खंडित प्रयत्न करा तुमगेल कॉल जाक हांव वेट करता आसता नेक्स्ट वीक फ्रायडे अपास 7 o'clock हे तुमगेला प्रितीचे कार्यक्रम घेवन तुमगेल मुखार येता म्हणून सांगताची आयची हे कार्यक्रम हांगा मुक्ताय करतास इतले वेळ हे कार्यक्रम पळयलेल्या खातीर मस्त धन्यवाद.